तुझे सोडशी आयल्या दोनिया मोसो तुझी मागूंक आमकां आयकतोर तुझा सोमेस्तांची दोहेन मागोय गरज आमची आयकतोर तुझा सोमेस्तांची दोहेन मागोय गरज आमची तुझे सोडशी आयल्या दोनिया वोपूंक तुका मोयमार्गा घाल तूं नदर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुतीची घाल तूं नदर देवा तुजी सोमेस्तांचेर काकलुतीची तुझे सोडशी आयल्या दोनिया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आयचे हे मीस दिनवासनीचे मीस भेटयता फातिमा डायस आणि तिची फामील. ह्या मिसांत आमी मागुया देवान तांचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं आणि सदांच देवाच्या मोगान ती आणि देवाच्या कृपेन ती वाडूं. तेच भाशेन ह्या मिसांत आमी मागुया जुझे परेरा ताच्या बरे भलायकी पासत ताचे आनी ताच्या फामिलीचे पासत आनी तेच भाशेन आमी मागता फेलिसिदाद बारोस हाचे पासत तिकाय देवान बरी भलायकी दिवं आनी तिका सदांच तिका देवाचो अनुभव आनी हे जाणटी पिरायेर सदांच तिका आदार आसूं. शी स्टेज अलोन बट वी प्रे दॅट गॉड इज ऑलवेज विथ हर अँड गॉड ब्लेसेस हर. मोगाळ भावनी भयणीनू ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच सांकवार मरयेक सगल्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकुतकोर, सोम्या काकुटकोर, क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुटकोर, सुमया काकुतकोर. सोम्या काकुटकोर. मोहिमा देवाक उंच स्वर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गींच्या राया सोर पदवीदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करताव. आमी तुका दिनवासताव. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोम्या देवा देवाचे शेळये तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूट कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजो मोग करतल्यांक दिसून आसलोली वर्तनी देणी तुवें तयार केल्याय. सर्व वस्तूंनी आनी सर्व वस्तूं परस अदीक आमी तुजो मोग करच्याक आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी हे पोरी आमचेशी वर्ती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं हे आमी मागताव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नावी. तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पर अशें सांगता.
नीट सांबाळात आनी प्रमाणीकपणान चलात, कित्याक म्हजी सोडवण लागीं पावली आनी म्हजें प्रमाणीकपण उगडापें जातलें. सर्वेस्पराची सेवा करूंक, ताचे नांवाचो मोग करूंक, ताची चाकरां जावंक, बोगतीन ताचे पांये पडटात त्या प्रमाणीक मनशांक म्हणजे सातवो दीस बोश्टी नासतना पालतात तितल्यांकूय आनी म्हज्या करारा प्रमाणें जियेतात तितल्यांकूय म्हज्या पवित्र दोंगरार पावयतलो. हांव तांकां म्हज्या मागण्याच्या घरांत संतयतलों. ताचें होम आनी योद्न म्हजे वेदेर मानून घेतलो, कित्याक म्हज्या घराक सगळे पोरजेक मागण्याचें घर म्हूण वळखतलीं. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. जबाब. राष्ट्रांक तुका वाखाणूक देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूक. राष्ट्रां तुका वाखाणूक देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूक. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलबायन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस प्रितमेर तुजो वांटो ओडकितलो. तूं एकलोच सोरवंडार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. राष्ट्रां तुका वाखाणूक देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूक. राष्ट्रां मुरगोटून संतोशाची गितां गावन, कितें तूं न्याय प्रमाणें जोडटी करताय. निती प्रमाणें करताय पोरजेची मुनसुबी. प्रिथमेचेर राष्ट्रांचेर राजवटी चलयताय. राष्ट्रां तुका वाखाणूक देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूक. राष्ट्रां तुका वाखाणूक देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूक. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवंक आनी सगळीं प्रितूम ताचे पांये पडूं. राष्ट्रां तुका वाखाणूक देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणूक. भाग्यवन पावलून रोमकारांक बरयल्ले चिटीवेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमकां विदेशांक सांगता, हांव विदेशांचो धोरणदूत आनी म्हज्या मुनियारपणाचो मान हांव राखतां. पूण हातूंत म्हजो हेतू असो की म्हज्या रक्ताच्या भाव भयणीक तुमची देव घेवचे आशेन भरची आनी हे तरेन तांतले थोड्यांक तरी सोडवण मेळोशी करची. तांकां भायर आयलोल्या फाराक संवसाराक बोगसणे फावो जालें म्हणटच तांकां भितर काडून कितें घडटलें जाणात. मेल्ल्याचें पुनर्जिवनपणूच म्हणुयात. आपणें दिल्लें देणे विशीं तशेंच आपणें केल्लें आपोवणे विशीं देवाचें मोन बदलना. तुमी एका काळार देवाची कुशी पाळी नासल्यात, पूण आतां तांणी तांचें आयकूंक ना देखून तुमकां ताची काकूट मेळ्ळी. तशेंच ताचें आतां आयकोंक ना ती तुमकांय काकूट मेळ्ळ्या ती पळोवन आपुणूय काकूट जोडूंक पावतली. सोमेस्ताची दया करचे खातीर देवान सोमेस्तांक आपले आज्ञाचेर आड वचूंक निर्मिलें. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. Zoe sorespora, Zoe sorespora, Zoe Zoe. Zoe sorespora, Zoe sorespora, Zoe sorespora, Zoe Zoe. Devace utor aicotati subagi, ani taci kushi partati subagi. देवाचे उतर आयकोतात सुभागी आनी ताची कुशी पाळटात सुभागी.
Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा मा तुका सौम्या. जेजू थंयसो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतांत कोड सोरून गेलो. आनी कानानची एक बायल त्या प्रांतांतली येवन अशी बोब मारूंक लागली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रातून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड. ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परती पाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेळ्या सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपोटली. तिणें म्हणलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, गोरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. तिणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले धोरणीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परती पाळून जेजून तिका म्हणलें, आगे, व्हड तुजो भावार्थ, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव तेच घडयेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाल भावनी भयणीनू, आमचे सोस्तीचे एक पॅरिश आसा बॉम्बे हांगासर, एक मिशन एरिया. आनी थिंगा पयले फावटी जेन्ना हांव गेलो, ब्रदर आसलेलो तेन्ना, म्हजी रिजन्सी हांव थिंगा कोत्तालो तेन्ना एक दादलो म्हाका मेवलो, वन ऑफ आवर पॅरिशनर्स. आनी हो दादलो मोगाळ भावनी भयणीनू, तो दुसरो धर्माचो आसलेलो आदीं. तो आनी ताची बायल आनी भुरगीं, 3 जाण भुरगीं आहात, 3 or 4, 3 जाण आहात. 2 जाण चेडूं आनी एकलो चेडो. तिगाय काजार जाल्यांत. आनी हो दादलो ताचो भावार्थ पळोवन जाय तो इगोर्चेन, तो आमच्या इगोर्चेन वावर कोत्ता, आजून पर्यंत कोत्ता. आनी इतलो भावार्थ ताका खंयचो आयलो. आय वॉज अ बीट इन्क्विजिटीव. आनी ताचे लागीं एक दीस हांव उलोवंक लागलो, ताचो कशे भाशेन ताका जेजू क्रिस्त मेळ्ळो. हाव डीड यू रिसीव, हाव डीड क्रायस्ट ट्रान्सफॉर्म युअर लायफ. आनी तुका अनुभव कसलो अनुभव, शेअर युअर एक्सपिरियन्स म्हणलें ताका. आनी हो म्हणूंक लागलो म्हाका, हो दादलो, की आपूण जाय तें वायट जिवीत जियेतालो. वायट म्हणल्यार आसलोलो तो. ही वॉज ऑल्सो इन द बजरंग दल न्हू, तितूंत आसलोलो तो. आनी ही वॉज इन अ हायर पोस्ट. आनी तो म्हणटालो आपूण डेयली, ताचें कितें बिजनेस आसलेलें, आनी डेयली तो कामांकसून घारा येता, काम करून तो घारा येता आसतना तो टाबोर आश्रम ते सायडीन बॉम्बे ते वाटेंतल्यान ताका पास जावंक जाय आसलेलें. आनी पासार जाता आसतना तो म्हणूंक लागलो, हांव आयकतालो बसून थिंगा भायल्यान कितें म्हणटात ते भितरल्यान, इनसायड इन द कॉम्प्लेक्स, इन द आश्रम कितें उलयतात ते. आनी तो म्हणटा देवाचें उतर, ही वॉज लिसनींग टू द वर्ड ऑफ गॉड. देवाचें उतर ताच्या काळजांत गेलें आनी जायते ताच्या जिवितांत बदलप येवंक लागले. सोरो ताणें सोडलो. ही गेव अप ड्रिंक्स, सारकेंच वायट जिवीत कितें आहा तें सगळें ताणें सोडलें. आनी म्हणटा तो आपूण एक दीस रेतिरान भितर सरलो. आय वेंट इनसायड आनी आपूण आयकूंक लागलो देवाचें उतर.
आनी थिंगा म्हजें जिवीत बदललें. आनी घरा येयलो हांव आनी बायलेक सांगलें आनी बायलेक लेगून मागीर तिका दोगांय घेवन रेतिरांत ती गेली आनी रेतिरांत एक सोमनाचे 3 days 4 days रिट्रीट थिंगा आताबोर आश्रमांत गेली आनी थंयसर तांचें जिवीत बदललें. आतां घरा येवन ताची आवय बापूय आहा दे कूड नॉट एक्सेप्ट दीस. पूण ताच्या भुरग्यांकूय तिगांय भुरग्यांकूय ताणें बावतीम दिलो आनी ती क्रिस्तांव जाली. क्रिस्तांव जातूच एक दीस वयर तो पोर्टा वेतालो. ही वॉज कमींग टू पोर्टा फ्रॉम बॉम्बे. ट्रेनीन येताली आनी ताचे धाकटे दुवेच्या पांयांक कितें तर इन्फेक्शन आसलें जे ही जायते तेंप जालो जायते म्हयने वर्सां जालीं. इट वॉज नॉट गेटींग हिल्ड. ताचे कात कितें भायर सरतले पूण ऑन द वे इन द ट्रेन ताका टाट करून पांयांक पळयल्यार कांयच ना. एवरीथींग वॉज सिंपली हिल्ड. गोठ तांचो भावार्थ आयज लेगून जायतो वावर कोत्तात इन द चर्च. आनी ताचो भावार्थ पळोवन मोगाळ भावनी भयणीन आय स्टार्टेड लुकींग एट आवर सेल्स. वॉट इज माय फेथ इन जीसस क्रायस्ट? खूंय आसा म्हजो भावार्थ? जायते पावटी आमी देवाचें उतर आमी परगट्टाव. We proclaim, we preach the word of God, but do I have that faith in Jesus Christ? People of other faiths are drawn to Christ. How? पयले सुवातेर देवाचें उतर आयकूंक. मोगाल भावनी भयणीनो, जेजू म्हणटा जुआवाच्या शुभ वर्तमानांत 10 16 वडी जॉन चॅप्टर 10 verse 16. म्हाका आनीकूय मेंढरे आसात. ते ह्या ओडपांतली न्हय. आय हॅव अदर शीप. दे आर नॉट ऑफ दीस शीप फोल्ड. आय हॅव टू ब्रिंग देम ऑल्सो. तांकांय हांवें हाडूंक जाय. हें काम मोगाळ भावनी भयणीनो आयज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां दिलां. ही हॅज गिवन अस दीस चार्ज टू ब्रिंग अदर्स टू क्रायस्ट. जर तर म्हाकाच म्हज्या देवाचेर पूर्ण विश्वास ना, हांव ताका वळखना, कशे भाशेन हांवें ह्या दुसऱ्यांक जेजूशी हाडूंक जातलें? हाव कॅन आय ब्रिंग देम टू क्रायस्ट इफ आय डू नॉट नो हू जीसस? इफ आय डू नॉट हॅव अ पर्सनल एनकाउंटर विथ जीसस? कितलीं आमची क्रिस्तांव भावा भयणी दे कम टू चर्च बट दे डू नॉट हॅव एन एक्सपिरियन्स ऑफ जीसस क्रायस्ट. आमी म्हणटा namesake Christians. Better than us are those people who do not know Christ and they come to Christ. कितें करूंक जाय? आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां ही विदेशी बायल, इस्रायल पोरजेची न्हू, एक दुसरी धर्माची बायल, ती आमकां देख दाखयता. शी टीचेस अस हाऊ वी कॅन बी द ट्रू विटनेसेस ऑफ क्रायस्ट. कोण आसली बायल? विल जस्ट लुक एट हर. ती एक विदेशी बायल, कानान ह्या नोगरांतली. ती आयकता की जेजू आयला तांच्या गांवांत तीर आनी सिदोनांत आनी ती धांवून वेता. आनी जेजूशी ती बोब मारीत, जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. मोगाळ भावनी भयणीनो, ही बायलय बायल. शी इज नॉट अ ज्यूइश वुमन, एन इज्रायलायट. कशे भाशेन ती म्हणटा जेजू जावन आसा दाविदाचो पूत? इज्रायल लोक लेगून घुस्पताले. हो प्रश्न कोत्तात ते, हो दाविदाचो पूत खरो गाय? हो येवपाचो असलो तो होच गाय? दे वर ऑलवेज इन डाऊट. पूण ही बायल भियेन आसतना म्हणटा जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कोर. कितें ना कितें हे बायलेन आयकिल्लें आसतलें. एंड शी बिलीव्ड. मोगाल भावनी भयणीनो, ल्हानसोन व्हडलीं जालीं आमी. थोडीं जाणांक आमी फोंडान वचपाचोय टायम जालो. देवाचें उतर आयकोत येयलें. वी लिसन टू द वर्ड ऑफ गॉड रायट फ्रॉम द टायम फ्रॉम आवर बॅप्टिझम टील वी गो इन द ग्रेव. डू आय रियली नो जीसस क्रायस्ट? हांव जेजूक वळखता काय? हो डेलीचे भाशेन आमचें जालां. देवाचें उतर आमी आयकता, ताचेर आमी पूर्ण विश्वास दवरतात काय? लेट अस आस्क आवरसेल्व्स. ही देख, ही बायल कितें करता? पोरकी बायल म्हणटा जेजू
दाविदाच्या पुता. She listens to the word of God and she accepts Jesus as her savior. Accepts Jesus as a savior. दुसरी आमकां ही बायल आमकां दाखयता जेजूचे मुखार येवन ती कितें करता, सोरपोट्टा. She simply falls down, surrenders before Jesus. Surrenders her life before Jesus. कितली जाण आमी, आय रिमेंबर म्हाका हांव सेमिनरीन जेन्ना जॉइन जाल्लो, आमचे फादर्स आमचे भुरग्यांक शिकयताले. सकाळीं उठली, before going for the morning prayer, Dimigal, kneel down at your bed and pray the Our Father, Hail Mary, thanking God for your life. कितली जाण आमची भुरग्यांक हे आमी शिकयता दिमी घालूंक ओ सोरपुटूंक म्हणल्यार कितें? I surrender in my life into your hands. I accept that you have power over me. हांव मानून घेता की तुका म्हजेर तुजो अधिकार आहा, म्हजें जिवीत हांव तुज्या मुखार घालता, हांव सोरपोट्टा तुज्या मुखार. आय सरेंडर माय लायफ बिफोर यू. दॅट इज द मिनींग. ही बायल येयली, जेजू मुखार सोरपोटली. आनी जेजून मागीर तिका तिचो भावार्थ पळयतालो. तिका म्हणटा, हांव आयला इस्रायलाच्या गोऱ्याना पासत भुरग्यांचें जेवण काडून ओ खाण काडून सुण्यांक ओ पेट्यांक उडोवंक बरें न्हय. आनी कितली खालती ती बायल, कितली खालती ती. शी डी नॉट शो हर प्रायड. शी वॉज सिम्पली हंबल. आनी कितें म्हणूंक लागली जेजू, सायबा, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोरनीर पडटात ते कुडके लेगून सुण्याचे पेटे खातात. Yes, Lord, I am not worthy to sit at your table. I am not worthy to sit with you and eat. पूण तुझ्या मेजा वयले जे कितें पडटा तें लेगून पुरो, इतलेंच पुरो म्हाका. कितले जाण आमी इगोर्जीन वेतात, मिसाकबा वेतात, कितली व्हडली आमी कोत्ता, पोदयांची आमी कोत्ता, जात पात आमी मानता व्हडली म्हणून. आर वी रियली हंबल? शी टीचेस अस टू बी हंबल. खालती जावंक ही बायल आमकां शिकयता. शी टीचेस अस टू बी हंबल. फर्स्ट थिंग, वर्ड ऑफ गॉड. Listening to the word of God and accepting Jesus as my savior. Second thing is, कितें म्हणटात ते, सोरपुटीक surrendering before Jesus. Every day surrendering. Third thing is humility. हे तीन वस्तू जोर तोर I want to become a true witness of Christ, I need to put these three things in my life. First is जे देवाची उतर आयकून ते मानून घेवंक, ताचेर बाबार दवरूंक. दुसरें म्हणल्यार जेजू मुखार सोरपोटूंक, आपलो जिवीत देवाच्या हातान घालूंक. आनी तिसरें म्हणल्यार मोगाल भावनी भयणीनो, खालती जावंक. खालती आमची पदवी, पूण वी आर नोवेर. वी आर जस्ट डस्ट ऑफ द ग्राउंड. जमनी वयली धूल आमी, पूण आमी कितें जाय ते पावट आमी व्हडली चिंता. नो, वी आर रियली नॉट वर्दी टू सिट एट द टेबल ऑफ द लॉर्ड. पूण देवान तरी आसतना देव आमकां कितें करता, ही दिता आमकां सगळें. वी हॅव टू रियली बी ग्रेटफूल टू गॉड फॉर दॅट. मागुया बोगाल भावनी भयणीनो, आमी हे तीन वस्तू डेली आमच्या जिवितांत करूंक. सगळीं उबी रावुया, आमचो भावार्थ उच्चारुया. सोतमानता बापाक, सोरपोरीदार बापा, स्वर्गान पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो. आंकवार मोरेताय चोलमलो, पोंच पिलाताकाल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सोदपतुरी देवाच्या उजव्याक बसला. थंय तां जिव्या मेल्यांची मुंचूय करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाल भावनी भयणीनो, ह्या वेळार थोड्यो आमच्यो गरजो देवा आमच्या मोगाल बापा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले गौडीक मुन्यारपण चलयतना सगळ्या धर्माच्या जातींनी, देशाच्या आनी भाशेच्या लोकांची मोगान सेवा करूंक तांकां जेजू सारकेलें काळीज मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणें
करता हांव तुका आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी धर्माचो जातीचो व कसलोच तरेचो भेदभाव नासतना दर एका नागरिकाच्या उदरगती खातीर वावरूंक आनी फावो ते उपाय घेवंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमचो समाज कसलोच भेदभाव नासलोलो करूंक सगळ्या मनशाचे एकचारा खातीर आमी वावरूंक देवा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हेच खातीर संवसारांत जायती उचांबलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेवंत आसा आनी कश्टवता आनी 5 लाखां अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेवतल्यांक सासणिकाय आनी घोटाय पिडेंत कश्टवतल्यांक बेगीनच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. स्वर्गीच्या बापा, जाय तो आमचो तूं मोग कोत्ताय. बापा, आमकां ही कृपा दी सदांच जेजूचे भाशेन तुका आमी सदांच आमच्या जिविता वरवीं गोवायकी दिवंक आनी दुसऱ्यांकूय तुजेची हाडूंक. बापा, ह्यो थोड्यो गरजो ज्यो तूं आमी तुज्या मुखार घातल्यात मागता ते तूं आयकून घे म्हूण तुज्या मोगाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवी आमेन. बसुया. आमची पातकां धुवून काडून निर्मळ काळजां तुका ओपून देवा आनी मनशा मोदें संधान करूं शांती करूं. आसा जेजू तुवें दिल्लो भुरगो तुजो. आसा जेजू तुवें दिल्लो भुरगो तुजो. मोगाळ भावांनी भयणीनू, हें आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र विचार देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमचें हें बलिदान मानून घे. तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलाय तें तुका भेटोवन आमी तुकाच भोगूंक निर्मी. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारतां. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फकालीन सोर्फता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारयेतांव जल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवंत जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतांव. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर.
तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सुमया जेजू, तुझें मरण आमी समरभताव, तुझें पुनर्जीवनपण आमी परगट्टाव, तुज्या येण्याक आमी ओतरेकताव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिताव. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतोलामा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा, आख्खी प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून वेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोलीत मुखाम व्हळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. आंकवार मारये, देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत दोरमृता आनी सोर्फकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां तेंच प्रार्थना सगळीं बाप काळजांता बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रायज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाखांतांतली वाठाय. कित्याक राजवडी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोर मिनटांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. बरो करून मोगान आस्ते तोंडांनी एकामेकाक पळोवन देवाची शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. मोगाळ भावनी भयणीनू, हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
म्हज्या जेसू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत बोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणांत तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी म्हणटा, हांव जिवो उंडो स्वर्गांत हांव देंवून आयिल्लो. हो उंडो खाता तो सासणांक जिवो आसतलो. प्रार्थुया. कोणवाल्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. हे आमी कालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जिवितांतले वादळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दर्यार व्हडे हालता दोलता तसो संवसार म्हाका लोयता.